आदिवासी विद्यार्थ्यां खातीर तांच्या भविश्याबद्दल मार्गदर्शन करपा खातीर आदिवासी कल्याण संचालनालयाचें दुसरें विद्यार्थी संमेलन फोंड्या रवींद्र भवनान 19 नोव्हेंबराक जातलें, अशी माहिती आदिवासी कल्याण संचालनालयाचो मंत्री गोविंद गावडेन पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेन दिल्या. संमेलनाचो उद्देश एकूच आसा की जे आदिवासी समाजान जे विद्यार्थी जे आसा वेगळे वेगळे काही गोष्टी लक्षात येतात की ज्या वेळाचेर एग्जाम्स जातात किंवा कोणाक पयलो प्रिपरेशन कशें कितें आसता तें कळना आनी म्हणून एक बरे 2 स्पीकर हाडून कॅरियर आमी कशें करपाक शकता, आमकां शिक्षणाच्या माध्यमांतून कशें मुखार वचपाक जाय, फोकस आमी खंयचे एरियान करपाक जाय, ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ह्या विद्यार्थी संमेलनान आमी सांगपाचें ठरलेलें आसात. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमची भुरगीं जीं आसात त्या भुरग्यांनी आपली यशाची मार्ग जो आसा तो आतां पासूनच त्यांनी जर आपणायलो किंवा आतां पासून ताणें विचार जर केलो जाल्यार तांकां मुखावेलो मार्गक्रमण करपा खातीर खुबशें बरें पडटलें. त्याच प्रमाणे तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की हें ट्रायबल जें डिपार्टमेंट जाल्लें आसात किंवा कमिशन जाल्लें आसा तेज्या खातीर व्हडलो एक इतिहास आसा. हो इतिहास आनी ओरिजिनल हे लोक आसात तांकां तेजो इतिहास थोडो जावचो, कारण जशी पिढी येता तशें तांकां पत्र किंवा आमचे मिडिया किंवा पेपर्स न चड वाचिल्ल्या कारणान नॉलेजीचें थोडेशें लॅक आसता, म्हणजे कमी आसता. म्हणूनच ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी त्याचो एक अवेरनेस जावचो. अवेरनेस तांच्या बरोबरूच ज्यो सामाजीक आमचे ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाच्यो स्किम्स ज्यो आसात, ज्यो 23 स्किम्स, त्याच बरोबर कमिशनाचे एक्टिविटीज आसतात किंवा आमचे एसटी कॉर्पोरेशनाचे एक्टिविटीज आसतात, त्यो एक्टिविटीज सुद्दां मुखार व्हरपा खातीर हेंच्यांनीच आपल्या स्वताच्या आवय बापायक थोडोसो आदार करचो, होवूय एक दृश्टिकोन जावन आसात. समाजा भितर कशें वागप, समाजा भितर कशें मुखार वचपाक जाय, आपलो कॉन्फिडन्स लेवल बिल्ड करपा खातीर ह्यो सगळ्यो काही गोष्टी ह्या विद्यार्थी संमेलनाचें आमी आयोजन केल्लें आसात. आमी एक्चुली खरें म्हणल्यार ह्या विद्यार्थी संबंद आदिवासी विकास संबंद गोंयचे आमी आदिवासी विकास जर केलो जाल्यार लोकसंख्या खूब आसा, पूण आमी फक्त हायर सेकंडरी आनी कॉलेज सेक्शनाचे जे विद्यार्थी जे आसात तांकांच आमी इन्विटेशन दिल्लें आसात, जेणे करून ते भुरगे सुद्दां आपले जे भाव जे आसात, धाकटे तांचे भावंड जे आसात तांचे पर्यंत हो संदेश पावयतले. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी हो विद्यार्थी संमेलनाचें आयोजन केल्लें आसात.